केसो म्हण गोरमी हे गोरमेच्यान रावपा जाता पोत पोतून सॉफ्ट ड्रिंक पिवपा जाता ताका लागून हांव फांता घेवन येयलो फांता आरे तूं मरे केसा हांव बरां तूं केसा हांव बरां बरां वय चड गोरमी जाता ना रे केसो वो तूं हे वताचेर रावपा जाता ताका लागून मरे सॉफ्ट ड्रिंक येयलो ना वय पिवपाक वय चड गोरमी आता हे गोरमेचे रावपाकूच जायना वय बरें दिसलें तुका जाय तेंच जाल्यार मातशें राव हांव वत पिवन दिता तुका वय जाणा चड गोरमी जात म्हूण मातशें राव आनी काय घे काबार थँक्यू असो गोरमी जाता आरे तूं मरे केसा चड गोरमी जाता न्हय रे वय चड गोरमी जाता रे तूं नको हे गोरमेचें रावपा जायना म्हणून ताका लागून वय तुका जाय आसलें वय पितोलो गोरमी चड जाता न्हू हय मातशें राव एक सीप मान दिता आं बरें एक दाखयता काल कितें गा म्हळ्यार मुगे आख्खें फांता काबार केलां दोन सीप मारलोले आनी सगळें सगळें मुगे काबार केलां आय हांव तेगे काबार करतलो एक सीप मार दितूय बाकी सगळें सगळें काबार करता वय वय काबार कर तेगे हांव